या कार्यक्रमाचे चीफ गेस्ट लीडर ऑफ ऑफिशियल श्री मायकल नावी सर्वेश्वर तुमचे सोम्यासन देवाची जाणवाय ओगोली ताचे बरेपण कोदी असले भांडार कसलीय खबर एकामेकाक सोंपेपणी कळोवच्या नव्यो वाटो सोदून काडून तो मनशांची मनां निरंतरी उजवाडायता. कम्युनिटी हॉल जे आमचे पंचायतीन तयार केला ते हॉल एक व्हडलो सोयेक आमकां बाराबोर मेळूंक हांगासर जायते वस्तू हांगासर करूंक ते पासत तेका म्हणटात मल्टीपर्पज कम्युनिटी सेंटर जमाती करूंक आनी बरे बरे निर्णय हांगासर घेवंक हें उबारला आनी ताचेर आज आमी परमेश्वराचो आशीर्वाद मागता. देवा जाल्यार ह्या आमी सगळीं हे वेळार ताचोच आशीर्वाद ह्या सुवातेचेर ह्या हॉलाचेर आनी हातूंत काम करतल्यांचेर करीत भाशेन मागूंक आमी आयल्या. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान शिकी 11 जाणांक जेवता आसतना तो तांकां दिश्टी पडलो. ताका सांगलें आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सडवण जोडटलो पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. काडटली 8वो भासो उलयतली आनी जीव काडपाची कितेंय ती बियेतीत बी जावचें ना आनी पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी. आमच्या लोकांक एके भाशेन जाणवाय दितात आमच्या उजवाडायतात आनी ते पासत आमी खुशाल जाता आमी परबी दिता. आनी आमचे हांगासर MLA आसा श्रीमती डिलायला आहा आनी आमचो ऑपोजिशन लिडर मायकल तिचो पती तोय आहा. आमी खुशाल तांणी आपल्या हातानूच ही कॉन्स्टिट्युएन्सी घेतल्या उपरांत जायती प्रगती हाडल्या. कितल्योच वस्तू आमी पळयता हांव रस्ते बस्ते टाकटीक केल्या. ही प्रगती तांच्या खास व्यक्ती उद्देशी आयल्या देखून तांकां दोगांयकूय आमी दिनवासता आनी तांचेरूय आमच्या पंचायत मेंबरां बरोबर देवाचो आशीर्वाद मागता. तूं सासणीक जाणवाय मनशांची मनां तूं उजवाडायताय आनी तांणी हातान घेतलेल्या वावराचेर तूं आशीर्वाद करताय. जबाब देव बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची तातूंत ना दिसत्या वस्तूंचो सोद करच्या तूं आमकां दिसान तुमचेर आनी ह्या नव्या वस्त्राचेर घालूं. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका आदा आनी सासनां आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका आदा आनी सासनां. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोग करच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्या तुवें म्हाका विचलोय सासनाक सुखां पोंच्या तोरी म्हाका फावो न्हय सुन्या म्हाका फावो न्हय तोरी म्हाका फावो न्हय सुन्या म्हाका फावो न्हय. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका
गजाप घराघरांत सांगात. आयज जर ह्या गांवांत, आयज जर ह्या मतदारसंघात, आयज जर ह्या पंचायतीच्या क्षेत्रांत कितें बरें घडटा आसतील जाल्यार देव आमकां सांगता वचत आनी घराघरांत सांगात ह्या गांवांत बरें घडटा, ह्या गांवांत बरें चलता, ह्या गांवांत रस्ते जातात, ह्या गांवांत उदक मेळटा, ह्या गांवांत लायटी पेट्टात. दिस इज द कमिशन फ्रॉम लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, नॉट फ्रॉम संतोष गोवेकर, आनी आमकां तें करपाचें आसता. सो भगवान टेबल आमच्यो शिवोली मतदारसंघाच्यो सोड्या पंचायतीचे एक्स सरपंच, आमचे एक्स सरपंच पेरमिना, डेप्युटी सरपंच आमचे सिल्वेस्टर भाई, आमचे एक्स सरपंच मोनाली, हांगा CRP म्हणून आमचे सेल्फ ग्रुपाचे प्रतिभा साळेकर, तशेंच आमचो पंच मेंबर सोडयेंतलो एंथनी आनी आमचो रोशन. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगा मोठे संख्येन उपस्थित रावल्या बद्दल. तुमकां खबर आसतलीच आमच्या पंचायतीक हॉल नाशिल्ले आनी आमी हो कसलेय तर प्रोग्राम जर हांगा करतली नाल्यार आमी किर्ती विद्यालयाचे हॉल मागताली नाल्यार फादरीची स्कुलाचे हॉल मागयताली. आमकां पोस्ट बीन हाडपाक आमकां वेरी डिफिकल्ट जातालें हांगा आनी ते आमकां घेवपाक मेळनासले. आमी चडशे ते एवॉयड करताली कित्याक हॉल ना म्हणून. 1-2 दिसांचो 4 दिसांचो नाल्यार आमी किर्ती विद्यालयान नाल्यार फादरीच्या स्कुलान घेताली. आयज म्हाका खूब खोशी भोगता की आमच्या सरान जे फेलिसिटेड प्रोग्राम आसलेलो तेन्ना आमच्या सराक सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांनी प्रतिभान आनी खुबशे जाणांनी सराक रिक्वेस्ट केली की आमकां हॉल जाय म्हणून. सरान आमच्या एका उतरान सरान त्या हॉलाक लागून हय म्हटलें आनी तेंच्यांनी आयज हे हॉल आमकां कंप्लीट करून दिलेले आसा. खरोखरच तेंचे आनी मॅडमीचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या लोकांक लागून, आमच्या शिवोलकारांक लागून खुबशीं कामां केलेलीं आसा. तशेंच आमी 4 वर्सां अशीच आमी घातली की फायली आमच्यो फुडें वचनासलेल्यो त्यो आमी मागीर सरा कडेन 1 वर्स जालें सरा कडेन वचून आमची खुबशीं कामां ह्या वर्सा भितर खुबशीं कामां जी पेंडींग आसलेली ती आमकां सरान आमच्या करून दिलेली आसा. तशेंच तुमकां खबर आसतली आमचे शिवोलेन ग्रावंडूय नाशिल्ले, ग्रावंड एक सुद्दां आमकां नाशिल्लो. खंयसरूय जर भुरग्यांक जर खेळपाक जाय तांकां ट्रेनींग घेवपाक जाय नाल्यार ट्रेनींग घेवंक मेळनासलेली आनी ते आमचे शिवोलकारांक लागून सरान आमच्या ग्रावंड रेडी केल्लेले आसा. इतलीं वर्सां जालीं आमकां ग्रावंड नाशिल्लो, तुमकां खबर आसतली. ते सुद्दां आमकां सरान दिलेले आसा. तशेंच बारीक बारीक खुबशीं कामां आमची सरान केलेली आसा. जेका कोणाक फायनान्शियल हेल्प जाय तोय केल्लो आसा मॅडम आनी सरान दोगांयनी मेळोन. तशेंच आमकां कोणाचें दोळ्यांचें ऑपरेशन, कोणाचें शिक्षणा खातीर फायनान्शियल, कोणाक घर चोळें जावं आनी कितें कोणाक हेल्प जाय नाल्यार तोय तेंच्यांनी दिलेलो आसा. अशें आमकां व्यक्ती मेळपाक खूब मुश्कील आहा आनी आयज आमकां खरोखरच देवान आमच्या मागणें आयकलेली आसा आनी आमकां लक्ष्मी नारायणाच्या रुपान आमकां दोगांय मेळयली आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता तांकां मोठे संख्येन मोठ्या हितून ताळयो मारून तेंचें अभिनंदन करता. आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक लागून सरान आमकां जें केलां न्हू तें खूब कमी आसना. सांगपाचें म्हटल्यार आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप खुबशे कोर्सीस हाडटा आनी तांकां बसपाक लागून आमचे कडेन प्लेसूय नाशिल्ली. तांकां हांगा हॉलान सरान सांगलें तुमी हॉलान जे कोर्स घेता ते घेया म्हणून आनी आमी पंचायतीन थारयलां की एक तांकां कबड हांगा दितली आनी तांकां एक टेबल घालून दितली. तांकां प्रत्येक म्हयन्याच्या म्हयन्यान हांगा मिटिंगे घेवच्यो पडटा आनी ती येवन बाबडी भायर बसताली नाल्यार वयर हॉलान बसताली. तांकां हांगा जागा नाशिल्ली. आयज सगळ्या बायलां म्हाका म्हणपाक लागली बरें केलां सरान आमकां लागून. तशेंच सराचे चडांचो देव बरें करूं म्हणून सांगलां तेंच्यांनी सगळ्यांनी आनी हांगा उपस्थित आहा ती तुमकांय सगळ्यांक हांगा येयल्या बद्दल
आनी म्हाजी 2 उतरां आयकल्या बद्दल तुमकां सरांचो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. आमची आयज 5 वर्सां कंप्लीट जालेली आसा. आमकां सरान ह्या वर्सा खुबसो हेल्प केलेलो आसा आनी आमकां सरान जे सगळे कामां आमची पेंडींग आसलेली ती कंप्लीट केल्या, तरी पूण थोडी इनकम्प्लीट आहा ती करून दितली म्हणून सांगला. तुमकां सरांचो देव बरें करूं म्हणटा. आमचो लीडर ऑफ ऑपोजिशन दी MLA ऑफ कलामूर कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री मायकल लोबो, आमचो पॅरिश प्रिस्ट ऑफ शुअल विलियम, आमचो डेप्युटी सरपंच बाब एंटनी, आमचो सोडिया पंचायतीचो वॉर्ड मेंबर आनी बाय प्रतिभा, आमचे CRP, ऑल प्रेस मिडिया, माझी मोगाची बायलां, all from different self-help groups, the nuns and sisters present here, and my dear friends. आयज आमी हांगा हे मल्टीपर्पज हॉल आमचे शिवोली मार्ला पंचायतीन इनॉग्रेट करपाक येयल्ली आहा. म्हाका याद येता इलेक्शनाचे पयले आदी हांगा आमी पयलोच फंक्शन केल्लो तो आमच्या भुरग्यांक फेलिसिटेट केल्ले SSC 12th आणि TY ह्याही वर्सा करतली. ह्या वर्सा आमच्या ह्या हॉलान जातलो. आमी आर जस्ट वेटिंग फॉर TY रिजल्ट, 3rd year रिजल्ट येयले म्हणटकूच तिनूय क्लासीसाच्या भुरग्यांक वांगडाच फेलिसिटेट करतली. अदरवायज बिकम्स अगेन एंड अगेन. आनी बाय शर्मिला आनी तेजो आख्खो टीम आमच्या मिस्टर मायकलाक मेवली आनी सांगूंक लागले की रियली दीस पंचायतीक हॉल ना म्हणून. कितें आसता, ग्राम सभा आसतात, हॉल ना जाता. आनी भोव करून आमच्या महिलांक जेन्ना इतले आतां आमी कोर्स हाडपाची आहा, पूण आमी आतां अशें पंचायतीन कोर्स करतात, हॉलान बसोन ती कोर्स घेतात. पूण ह्या पंचायतीन आमकां खबर आहा एवरी टायम वी हॅड टू गो टू कीर्ती विद्यालय, त्या इस्कॉलाच्या हॉलान घेवन जातात. आतां आमी आमचे एक गिफ्ट म्हणून थँक्यू गिफ्ट फॉर दीस शिवोली पंचायत एक AC हॉल तुमकां दिल्ले आहा. आमच्या खानाक खान घालून आमचे मार्ला पंचायतीचे सरपंच आनी सगळे जे वॉर्ड मेंबर्स हांगा घरांनी शिवोलीत न्हू, ह्या मार्ला पंचायतीत न्हू, आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे सगळे आहा ते आमी भोंवली. आनी तेका लागून आमी तुमचे आमदार म्हणून निवडून गेली. तीच न्हू, तुमी कितलीच जाणां महिला म्हाज्या वांगडा घरांनी भोंवताली. सो आनी आमी आमच्या जाहीरनामानूय बरोवन दिल्ले की आमी महिला खातीर हे हॉलूय बांदतली म्हणून. आनी हॉल बांदून जावं ना, आमी सांगलेले की तुमकां आमच्या महिलांक शॉपाय घालून दितली. हांगा कोर्स करपाचे आनी मागीर कोर्स जाले म्हणटकूच कितें शिकता ते वचोन ते शॉपांनी विकपाचे. शॉप्स वील बी एट द मेन रोड. आमचे बाय शर्मिलान ऑलरेडी रेजोल्युशन दिल्ले आहा, PWD घातलेले आहा, ते PWDची NOC मेळपाची आहा आमकां. सो ते NOC मेळटाच आमी आमच्या महिलां खातीर शॉपाय परमनंट शॉप्स घालून दितली वे यू ऑल कॅन सेल युअर प्रोडक्ट्स. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा ते हेच, उलोवंक जायना. वी हॅव टू वॉक द टॉक. नाजाल्यार उलोवपाक खूब आसता, कांय जायना. एंड ऑफ 5 वर्सां कांयच ना, तशें जावंक फावना. सो स्पेशली थँक माय हजबंड मायकल लोबो. फाल्यां ताचो बर्थडे. सगळ्यांनी येवचें, आमच्या घरा येवचे आनी आमचे पासून मागचे आनी आमी तुमचे पासून मागता. सो चड करून हांव बाय शर्मिला आनी ताच्या आख्खे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां इनॉग्रेट करून फाल्यां ताचो ऑफिशियली लास्ट डे इन द पंचायत. परवा संडे येयलो. एक्चुअली 19th इज द लास्ट डे. 5 वर्सां तुमी तांकां निवडून हाडले आनी कितले तेणी मरोन तुमचे खातीर सगळे सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर एक वॉर्ड मेंबर तुमचे खातीर कामां केल्लीं आहा. सो
त्यांच्या वाट ऑन बिहाफ ऑफ देम आय थँक यू ऑल फॉर सिलेक्टिंग देम एज युअर रिप्रेझेंटेटिव्ह आणि हीच बरी कामां आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालूच उरतली. हो आमचो दुसरो वास्तू. पयले आमचे ग्राउंड जाल्लो आहा दांड्यार. सगळी आमची बायलांनी सांजचे वयचे दिसोन वॉकाक आनी तुमच्या भुरग्यांक धाडचे दिसोन भोव करून आमचे यंग बॉयज आहा चेडवां आहा फुटबॉल खेळपाक धाडचो. काय बरो सोबीत सुंदर वाठार तो बीच ऑन द अदर सायड आनी हांगा इवनिंग मॉर्निंग वॉकाक वयचे आमचे दांडो उडो बीच. आनी हो आमचो सेकंड वास्तू एक्चुअली थर्ड वास्तू. पयले आमचें ऑफिस तुमकां सारकें दाराक मेळिल्लें आहा शिवोलीन. सेकंड इज दॅट उडो बीच ग्राउंड एंड थर्ड इज दीस. आनी अहेच आमचे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रगती जायत आसतली देवाच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या सगळ्याच्या सपोर्टान. तुमकां परत एक फावटी इतले मोठे संख्येन हांगा येयल्लीं आहा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. And I invite you all once again for Michael's birthday tomorrow. Full day. आमच्या घरा येवचे आणि thank you very much. लीडर श्रीमती दिलायला आमची आमदार या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमची सरपंच सबिला, डेप्युटी सरपंच विलियम, आमचे 5 मेंबर, आमचे रिपोर्टर्स आणि फोटोग्राफर्स, आमची सिस्टरी आणि आमच्या या मार्नासिओच्या नागरिकांनो म्हाका खुशालकाय भोगता हांगासर ह्या तुमच्या नव्या उद्घाटन केल्ल्या बोसऱ्यान मल्टी पर्पज हॉल हातून रावन ही 2 उतरां सांगूंक. म्हाका एक वरस बोल्लां पाद्रीगार कसो जुन्यांचे पयलीं एकूच वर्स. पूण ह्या वर्सामध्ये आनी ह्या थोड्या म्हयन्यामध्ये जी प्रगती जाल्या हांगासर ती पळोवन हांव खुशाल जाता. कित्याक जरूय हो म्हजो गांव न्ही, पूण म्हाका हांगा नोमियाला ह्या परजेची सेवा करूंक आनी म्हजें पयलें मन हे परजेची उदारपसाण उदरगत पळोवंक. आनी ह्या थोड्या म्हयन्यामध्ये जेन्ना आमची आमदार श्रीमती दिलायला निवडून आयली एकाच खिणामध्ये इतले बरे रस्ते केल्यात, न्हिदोंक आपयतात सारके. ते रस्ते इतले टाकटीक केल्यात सारके बरें दिसता. आनी हांव आख्ख्या आमच्या शिवोलच्या मार्ना शिवोले सगळें भोंवन काडलें आनी सगळ्याक पयल्या ते बारीक लेन लगून रुंद केल्यात आनी रुंदायल्यात रस्ते. आनी ती आनी तिचो पती सदांच तिणें पयलो आपलो पती म्हणूंक ना, कारांगूचो एमएलए म्हणून मागीर म्हणटा ते आपलो पती म्हणून. पूण ती दोगांय म्हाका न्हू हांव थिंगा पयल्यार दोगांय इतले एकवटान भोंवतात, दोगांय इतले एकचारान भोंवतात, दोगांय एक जाय जावन जायते करतात. म्हाका खबर नासली आमच्या सरपंचीन उक्तीपणी सांगल्या ही हॉलाचो रिक्वेस्ट तिणें आमच्या श्री मायकल लोबराक केलो आनी रोखडेंच तेणें स्विकारलें आनी बरें हॉल आमकां दिलें. तेच भशेन एक ग्रावंड फाटीं इनॉग्रेशन जालां, म्हाका जायते जाणांनी सांगलां बरो ग्रावंड फाटीं तूं पळोवपाक यो बरो ग्रावंड आमच्या मायकलान आनी दिलायलान करून आमकां दिला. आनी म्हाका आतां तुमी उलयता आसतना एक इच्छा जाल्या वचोन तो पळोवपाक. कित्याक आमचो गोवेकार म्हणटालो ते भशेन म्हणजे एका गांवची भलायकी आसता जेन्ना बरो ग्रावंड आसता. आनी ह्या ग्रावंडाक आमची आमदार म्हणटाली थंय खेळोंकूच न्हय पूण वॉकाक वचोन ती प्रॉमेनाद म्हणटा ती वॉकाक वचपाची एक सुवात जंय शितोळ वारो मारता, जंय थंडगार वातावरण आहा आनी अदीक आमची भलायकी आमचें आरोग्य वाडयता. हाका लागून हांव खुशाल ही तुमची पंचायत बरी आहा. थोड्यांच्यो पंचायती दाखयले गूड कहे. आयज हांव केन्नाच पावूंक ना, भायल्यानूच म्हाका कोणें दाखयलें. हांव पयलो पंचायत सोदूंक लागलो, एथिंगाच आहा म्हणटा. अरे दिस पळोवना पंचायत
मागीर कोण घेवन आयलो म्हाका दाखयली आनी मागीर गेलो पंचायतीक म्हणून. आतां सरपंचाच्या रुमान बरो घालून बरो दिसता बरो आनी ऑफिसांत त्या सेक्रेटरी हांगा बसता हें सगळें दाखयलां. बरें दिसलें म्हाका. काय बरी पंचायत आमची. आनी हॉल व्हडलें ना पूण दॅट थिंग्स स्मॉल बट ब्युटिफूल, स्मॉल बट गुड. ही तुमकां गरजेची. एक पंचायतीक हॉल ना जाल्यार तुमी आतां कितलें सांगलां कसली प्रगती करपाचे कार्यक्रम आडायतात ते खूंय आडायतले. सदांच भाड्याचें करूंक जायना. ते भायर जीं शिबिरां जातात, भलायके विशीं आरोग्या विशीं शिबिरां जातात जावं प्रगती विशीं शिबिरां जातात, ते सगळे हाडून बरें तरी वातावरण आहा अशें चाकचीक बरें आनी एसी घातल्या. एसी घातल्यार मदीं उमेद येता. कितलोय वेळ उरलो न्हू एसी आहा म्हणून तो वचोंक दिसना. तेवूय एक बरी वस्त तुमी केल्या. आनी हें सराचें काम आनी सरान इतले त्रास घेवन केला आनी बराबर ताची पोतीन आहा. केन्ना केन्ना बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन. पूण आनीक एकलो आसा हू टेल्स हिम इज ऑलवेज रॉंग. तशें तांचें न्हय. ती दोगांय बराबर आनी बराबर निर्णय घेता. ते बरें दिसता म्हाका. आनी म्हाका लोक म्हणला सरान म्हाका म्हणलें फादर कसलेय तुजी गरज आहा आमी दोगांय येता. दोगांय ती एमेली कशी आनी म्हाका अनुभव आहा. आमी दोगांय येता तुजेशी. म्हाका एकदम बरें लागलें. आमी दोगांय येवन ह्या तुमचे फिरगोजेच्यो गरजो आहात त्यो सारकी पावोवंक आमी सोदता. हें ताचें आस्वासन आमकां पाद्रियाक वचून. आनी हाका लागून हांव खुशाल जाता तुमचेर आनी तुमच्या दोगां भुरग्यांचेर देवान आपली विचुली आशिर्वचनां घालून मागता. आनी सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच आनी 5 मेंबर व्हडा प्रमाणान हांगा जायतो वावर करतात. जायतो वावर जायती प्रगती केल्या. तुमचेरूय देवाची आशिर्वचनां शुभांपळी पडूं म्हूण मागता. आनी आमचेर सगळ्यांचेर नागरिकांचेर तुमी बरो सहकार तांकां दितात. तुमचेरूय देवान आपली विचुली आशिर्वचनां पडों म्हूण मागता. आनी ही प्रगती जी सुरू जाल्या ती आनीक वयर वयर पावतली. आनीक जायते बरें ह्या आमच्या मार्नासूरच्या गांवांत येतले म्हूण आमी आशेवन रावता. हांवें म्हणलें एक मराठीत एक म्हण आसा की जे का रंजले घालतले त्यासी म्हणे तो आपले तो साधू खावा देव तेथेही करा. तुमकां खबर आसतली आमी सांगतात जे रंजले घालतले आसा जे पिडीत जातात दलित जातात कश्टी जातात अशा लोकांची जे पिडा वळखतात ताका देव पळोवता. ताचो गरज कसो की हायट पयची आसा तेजी उंची पयची आसा गरीबी आसा श्रीमंत जर तो परक्याची पिडा वळखता आनी तो देवाचो तो देवाचो संत अशें आमकां वचन संतवाणी सांगता. गांधीजी एक भजन आयकलं वैष्णव जन तो तेने कहिए पीड पराई जाने. आमचे गांवचे एमएलए बिलाला लोगो आणि तसेच ऑपोजिशन लीडर मायकल लोगो आमकां हांव दोगांयक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खुबशे त्रास घेवन हे मल्टी पर्पज हॉल हे आमकां दिलें देखून. कित्याक हांव 2 टायम्स सरपंच आसलो आनी स्टील आयज पासून मेंबर आहा. तर आमकां हॉल मागलेले आमी ही पंचायत बांदता आसतना आमकां ऑल ऑफ ए सडन तो प्लॅनिंग चेंज केलें. 2nd फ्लोर आमचो हॉल आसलें तें आमकां मेवलें ना. तर आमी खुबशे त्रासान पडटाले कित्याक आमकां हॉल लागना. तर आयज आमकां दिलायला लोगोन मायकल लोगून हे आमचें आयकलें आनी आमकां हें हॉल दिलें. तांकां हांव कावसान सगळ्या चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा पंचायतीच्या नांवान. तसोच आमचो गांवचो फादरीन आतां उलयलो आहा ह्या मल्टीपर्पज हॉला वयर. कित्याक आमकां खुबशे डिफिकल्टी आहाले म्हणटाले सांगून गेला. तर हांव चड तुमचो टायम घेयना. हांव तुमकां हिंगा हाजीर आसलेल्या सगळ्या लोकांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. पाटीकर फादर सुखूर मेंडिस गांवचे एमएलए डिलायला लोगो सरपंच शर्मिला सिल्वेस्टर
विलियम, बाकीचे सगळे पंचायत मेंबर्स, मोनाली, सगळ्यांची नावं घेना, सोडियाचे आदले सरपंच, थिंगासरले मेंबर, सगळे महिला, या गांवची स्पेशली सेल्फ हेल्प ग्रुपाची रिप्रेझेंटेटिव्ह, तुमची लीडर जी हिंगा बसल्या, CRP, प्रेस मीडिया, पंचायतीचे सगळे स्टाफ, कशी बघता म्हाका ते लास्ट टाइम ह्या हॉलान हिंगा रावन आमी म्हटलेले की हे हॉल बरें करूया म्हणून, आनी आयज हे कंप्लीट जाल्ले. आनी कशी कितें बघता की महिला जी ह्या सायडीन त्या सायडीन हॉल सोडून भोंवताली सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मिटिंग्स घेवपाक वा कितें तरी एक्टिविटी करपाक, तांकां हे फर्स्ट तेंचे स्टेप कंप्लीट जाला. तुमच्या खातीरूच तावयो मारच्यो पयलीं सगळे महिला खातीर. जे अनेक ग्राम सभेक हॉल जाय म्हणटाली सरपंच जाता, ते आमी एश्युरन्स दिता की थिंगासून तांकां ग्राम सभेक सेपरेट हॉल करता वयर तेंचेच बिल्डिंगेन. सो हे हॉल स्पेशली फॉर महिला जावपाक जाय. फुडें तुमी हे फुडें रेजोल्युशन हेचे घेवचो की इट शूड बी ओनली एक्सक्लुसिवली फॉर द वुमन एम्पावरमेंट. महिला खातीर ती वयर कशी सोदतली, तेंचे कडेन हिंगासर येवन कोर्सीस, वेगवेगळे कोर्सीस कशी घेतली, आनी अशेंच तुमकां एक मेन रोडार शॉप तुमकां कशें दिवचे तेचो प्रयत्न आमचो चालू. वेदर इट इज PWD चो जागो वेदर इट इज प्रायवेट जागो, वो आमी आयडेंटिफाय करून जे उतर दिल्ले की तुमकां बरें व्हडले शॉप, तितून खानावळी आसूंक जाय, तितून तुमी जे घरा लागीं वस्तू कितें करता, हिंगासर कितें वस्तू करतली, कितें हिंगा शिकतली, ती थिंगा वचोन विकप आनी आपल्या पांयाचेर उबें रावप. म्हाका दिसता अशे वेगवेगळे पंचायतीन, वेगवेगळे गांवांनी हें जावपाक जाय. आनी हें जायत जाल्यार जे आमी भायल्यान कितलीशींच आनीक शॉपां पळयता, कित्याक आमची महिला जी आहा ती खऱ्यांनीच खूब हुशार आसता, तेंचे भितर कला आसता, आनी ती कला भायर काडपाक ती कितें बरें कितें तरी वस्तू करता रांदपाच्यो, त्यो विकपाक जाय. फायनली इफ यू सेल यू विल मेक मनी. आनी हे जी भायल्यो हुबलीसून, बेलगांवसून, दुसऱ्या स्टेटीनसून जे आमकां जेवणाची वस्तू येतात, तुम्ही पळयला आसतले कितकेच भाशेची शॉपां, आनी आमी हिंगासर बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तयार करूंक शकता. ती बारीक बारीक वस्तू लायक शंकरपाळी आसूं, ते कितें म्हणटात तेका चोकऱ्यो आसूं, आनी कितें तुमी बरी करूंक शकता. पूण आमी भायल्यो खाता. कित्याक खाता भायल्यो? कित्याक आमचे कडेन जागो ना विकपाक त्यो. जी आमची महिला आहा, जी सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा, ते सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा, पूण तिंगा गव्हर्नमेंटान अजून तांकां जागो दिवंक ना, पंचायतीन तांकां अजून जागो दिवंक ना मेन रोडार एक शॉप घालून की बाबा तुमी हिंगा विका. हे आमी करून दाखोवपाक जाय, हे आमी करून आमचे महिलाक दिवपाक जाय. त्या खातीर हे पयलो स्टेप आमी आयज कंप्लीट केल्लो आहा. पंचायतीचो हॉलाचो तेणी आमकां प्रपोजल दिवनी, आमी गव्हर्नमेंटाच्या मार्फत RDAचो तो हॉल तांकां बांदून दितले. तो AC हॉल आसतलो, तेंची ग्राम सभा आसूं आनी कितें आसूं, मिटिंग्स आसूं, तेणी आपल्या हॉलान करपाक जाय. सेकंडली फादराक म्हजो रिक्वेस्ट की तेंचो बरो ग्राउंड आहा, चर्चीचो ग्राउंड, आनी ते भुरग्यांक खेळपाक दिता. बऱ्यो थिंगा गेमी जाता. हांव खूब गेमी थिंगा गेलो, सिल्वेस्टरान कितलेच फावटी गेला. फादरान इनिशिएटीव घेवची. फादर नेवो दिल्लो आहा कमिटी कडेन, फाब्रिका कडेन उलोवन इनिशिएटीव घेवची आनी गांवच्या लोकांनी हो ग्राउंड बांदचो जालो. गांवच्या लोकांनी पार्रा चर्ची फाटल्यान ग्राउंड आमी कंप्लीट केला, फुटबॉल ग्राउंड, बरो ग्राउंड केला. तुमी येवन एक दीस पळयात. आतां ते ग्राउंडान नियरली 4 years जाली. ऑटोमॅटीक आहे, एक बटन दाबलो सगळें उदक थिंगासर शिंपतालो. म्हणजे इट गेट्स सिस्टम, कितलोय पावस येवन ऑटोमॅटीक वॉटर गेट्स ड्रेन्ड आउट, आनी तुजे कडेन ऑटोमॅटिकली बरें थिंगासर जागो आहा बसपाक. तो खाली मातसो मॉडिफाय करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गांवचे लोक पण भायर आहा तेणी थोडे डोनेशन धाडले, आनी बाकीचे आमी आहा, आय एम ऑल्सो देर. बट युथ खातीर ग्राउंड दिवपाक जाय एंड मेंटेन करपा खातीर थिंगासर दवरपाचें कंटिन्युअसली. They can stay there only and they will work, and definitely you will get the revenue to pay the money. Revenue म्हणजे जर कोण टूर्नामेंट करता they will pay you, it's not free. Because let it be in your possession, but let the youth get the ground to play. Because आमचे कडे बरो ग्राउंड ना, तो आमचो आहा तो ग्राउंड हांवें केला पळय तो धाकटुलो आहा,
इट इज 9 साइड सो तुजो बरो 11 साइड थिंगासर जागो आहा सगळे आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर घालपाची गरज आहा अराउंड 1 करोड लागतले तेका अराउंड 1 करोड फायदे म्हाका दिसता व्हडलेशे प्रॉब्लेम जावचे ना ते सगळे जाण जर लोक मेवत आणि पयशे काडीत जाल्यार 100% you will be successful in building it and त्याचा मेंटेनन्सचा एक खर्च सुट्टलो इतले हांव गॅरंटी करीत आमी पार्रा हांवें ग्राउंड तांकां कंप्लिटली बांदून दिलो पण आयज मेंटेनन्स कितें जाता मेंटेनन्स जितके भुरगे येवन खेळटा थिंगा टुर्नामेंट्स करता तेच पयशे दितात आनी तितून तो मेंटेन जाता around 70,000 rupees per month is the expense so infrastructure in the village can be only built जे बांदूंक शकता आमी with the help of like minded people बरे लोक आता फाटल्या दिसांनी महिला माझ्या कडेन येऊन सांगले की आमकां हे हॉल जाय सर तू आमकां बांदून दी आमी सांगले आमी स्टार्ट करतले काम आयज कंप्लीट जालें इनिशिएटिव्ह घेतली त्यांनी सो गांवच्या लोकांनी इनिशिएटिव्ह घेवची आणि फादराक हातभार लावचो आणि फादर विल डेफिनेटली टॉक टू द फाब्रिका एंड I think we'll complete this grant. It will take at least 8 to 9 months complete करपाक. आणि तुम्ही जो डिसिजन घेत जाल्यार I will send you the contractor from Bangalore who does this ground, LLP company, and they will definitely give you the whole project report with estimates, with phases of work, how the stages of payment and completion date. So if we all work together, definitely I will also help. तुमची एमएलए आहा ती हेल्प करतली बाकीचे लोक कितले आहा हिंगा बरे मागपी लोक आहा सिल्वेस्टर आहा तो या आयज बरी मोठी चेन घालून ना फुटबॉल म्हणल्यार चेन पासून दिवपी तो हांव वतालो तेका फॉर फुटबॉल आय थिंक देर आर लॉट ऑफ men and women also they go crazy for football and we need to bring this infrastructure up सदांच आमी गव्हर्नमेंटाचेर डिपेंड जावया नाका वयसा गव्हर्नमेंटाचेर 100% डिपेंड जायत जाल्यार ते काम केन्ना सक्सेसफुल जायना ग्राउंड केन्ना कंप्लीटूच जायना आनी आमी इनिशिएटिव्ह सगळे जाण वांगडा घेत जाल्यार हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो विलेजीक जावो तो कंप्लीट जातलो आयज 5 वर्सां कंप्लीट जाता मारना आणि आख्खे गोंयच्या पंचायतीचे जे लोकांनी निवडून हाडलेले पंच आसले डेप्युटी सरपंच तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तुम्ही बरें काम केल्लें आख्खे गोंयांत बरें काम केल्लें आहा हिंगासरूच न्हू आख्खे गोंयच्या पंच मेंबरांक डेप्युटी सरपंचाक सरपंचाक आतां फुडें हे 3 म्हयन्यांक लोकांक मातशी डिफिकल्टी जातली एडमिनिस्ट्रेटर जो आहा तो येवन पोवचना की गटरान उदक उरला उदक कित्याक वचना ह्या दुर्गाचें उदक भायर सरना कित्याक कोणें तरी बंद केला तें काम पंच मेंबर येवन खूब करून दिता ओ कितें तरी आनी कितें इश्यू आहा कोणाक वॉटर कनेक्शन आहा आनी तेजें पायप ब्लॉक जाला कोणाची लायट गेली रातची 12 पंच मेंबर येता आनी बाबडे ते लायटमॅनाक हाडटा आनी कनेक्ट करता म्हाका दिसता हें काम तुमी फुडें 3 म्हयने करचें पडटलें म्हणजे एक्सपिरियन्स खूप जाण बसोंक सोदता इलेक्शनाक कॉम्पिटिशन आसतले बट डेफिनेटली यू हॅव टू हेल्प द पीपल हे 3 म्हयन्यांत जे एडमिनिस्ट्रेटर सरकारान नेमलेले आहात जे स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून बट दे आर ऑल गव्हर्नमेंट सर्वंट्स सो दे विल ओनली डू वॉट एव्हर इज प्रॅक्टिकली ऑन पेपर वर्क जे पेपर वर्क आहा ते लिगली रायट आहा ते सायन मारतले ते हियर एंड देयर जे पंचायत सरपंच मेंबर्स आणि डेप्युटी सरपंच जे रिलॅक्सेशन करतालो आणि सेक्रेटरी कन्विन्स करताले की वी नीड टू स्लाइटली बेंड दिस रूल टू फिट दिस लायसन्स और वी नीड टू स्लाइटली बेंड दिस रूल टू हेल्प द पर्सन हांव म्हणना की 100% बेंड करपाक जाय पण हियर एंड देयर वी हॅव टू अंडरस्टँड दॅट इज वाय पंचायत राज सिस्टम वॉज इंट्रोड्यूस इन इंडिया पंचायत राज्य म्हणजे कितें की लोकांक जाय पळय तें जावपाक जाय आणि हे लोकांक जाय पळय ते जायतूच जाल्यार गांवांत लोक कशे आसता डेव्हलपमेंट जाता ग्रासरूट लेवलाचेर डेव्हलपमेंट जाता खंय रोड जाय थिंगा जाता गटर्स जाता बाकीचे दाखले व्हॉलीबॉल ग्राउंड बॅडमिंटन कोर्ट आनी कसले वेगवेगळे एक्टिविटीज वाड्यांनी विलेजींनी जाता आणि आय रियली एप्रिशिएट द हार्ड वर्क फॉर द लास्ट 5 years and definitely for the next election if you have worked very hard people will definitely vote for you लोक जे आहा ते मान्य करतले आणि तुका परत मत मागतले आणि परतून तू
पंचायत मेंबर जातलो जे कोणी काम करूंक ना ताका घराय धाडटले अशें आमची दॅट इज कॉल्ड अ डेमोक्रेसी इन इंडिया दॅट एनीबडी कॅन कॉन्टेस्ट एंड whoever has done good work will always win and whoever has not done work who has not cared for the people who has not stood by the people ताका लोक घराय धाडटले हांव सगळे महिलांक हिंगासर देव बरें करूं म्हणटा की आमकां तुमी ऑपॉर्च्युनिटी दिली हे हॉल बांदपाक आनी डेफिनेटली तुमचे शॉपाचें काम जें आहा जे तुमचे MLA आनी फुडली येता ती सरपंच वॉर्ड मेंबर्स सगळे जाण म्हाका दिसता वांगडा रावन काम करतले आनी तुमचे मेन रोडार तुमी शॉप तुमकां बांदून दिवपाक जाय ते दितले आनी रेग्युलरली जे कोर्सीस आसतले आनी कितें हेल्प आसतलो जे फूड फेस्टिवल म्हाका दिसता मार्गना पंचायत शूड कम आउट विथ अ फूड फेस्टिवल म्हणजे महिला जी आहा ती कशी रांदतात तेची एक बरें व्हडलें फेस्टिवल 1 डे फेस्टिवल तुमी करपाक जाय गांवच्या लोकांक आपोवपाक जाय तांकां जेवणूय दिवपाक जाय फ्री न्हू थोडे पयशे घेवपाचे जे कोण दादले जाल्यार तेंचे 50 रुपया घेवपाचे चड नाका पण फेस्टिवल करपाचे आनी ते पयशे येता ते तुमकां उरतले जे स्पॉन्सर हाडपाक जाय ते आमी कोणाय कडेन सांगून हाडूंक जाता जितके वस्तू लागता ते फूड फेस्टिवल करपाक म्हणजे पावस जावन हे तुम्ही फूड फेस्टिवल थाराया म्हाका दिसता करपाक जाय तुम्ही आनी तितून सगळे एक्टिविटीज म्हणजे कितें जे तुम्ही डान्स करूंक शकता आमचो ट्रेडिशनल डान्स आसूं जे गांवची चेडे तशी चेडवां जे वेगवेगळे ट्रेडिशनल डान्स आसूं घुमटा आसूं आनी कितें आसूं हे जे कितें दाखोवंक शकता ते तुम्ही म्हाका दिसता दाखोवपाची गरज आहा आनी वर्साक एकदां हे फूड एंड फन फेस्टिवल तुम्ही मारना विलेज म्हणून तुम्ही करपाक जाय म्हाका दिसता which will bring people together महिला सगळी येवन हे ऑर्गनायज करपाची गरज आहा सगळ्यांक आनी एकदा हांव हिंगा म्हाका आपयले दोन उतरां उलोवंक दिली पंचायतीचे मेंबरांक सरपंच डेप्युटी आनी सगळे मेंबरांक आनी स्टाफाक देव बरें करूं म्हणटा दे हॅव सर्वड यू वेल लेट अस ऑल्सो हियर इट फॉर देम म्हणजे तेंकाय तावयो जावनी बरें काम केलां तेंच्यांनी हे 5 वर्सां थँक्यू Respected Sir Michael, मॅडम दिलायल्या तशेंच आमचे सगळे पंच सरपंच आनी फादर जितके सिस्टर्स आसा जितकी बसलेली आहा सगळ्यांचो आभार मानचे म्हटल्यार आयज बरें दिसता हो क्रावड पळोवन जे महिलांक लागून एक हॉल जाला ते फक्त आमच्या मॅडमीक लागून हे पॉसिबल जाला जेन्ना प्रचार चलतालो तेन्ना डे 1 जेन्ना वॉशेला आमी कॅम्पेनिंग स्टार्ट केलें सरान सांगलें 2 उतरां उलय तेन्ना हांवें फक्त इतलीच मेसेज दिली की लेडी आमदार केन्ना एक लेडीक आमी चान्स दिवचो आनी सगळ्यां कडेन व्हिडिओ आसले म्हाका दिसता मॅडमीचो पावर ह्या 3-4 म्हयन्यान आमी खूब पळयलो जो फाटीं केन्ना एक वर्स 2 वर्स सुद्दां इतले डेव्हलपमेंट जायनासले ते इतले मॅडमीन आमचे आतां करून दाखयले त्या बद्दल खरेंच तिचे एक काळजांच्यान आमी थँक्यू म्हणटा म्हाजे तर्फे तशें फूल शुभलकाराच्या मनांच्यान हो थँक्यू येता तशेंच आमचे सर मायकल तेंचे मन इतलें वळटा इतली लोकांची तांकां काकूट येता कितें फाटीं एक 15 दीस पयलीं म्हाज्या वॉर्डान एका घराक उजो पेटलो एक वायट टायम एका कॉलार मॅडमीन ती फास्ट एक्शन घेतली ती अशें तेंच्या घरान कोण एकटा एक्सपायर जाल्लो तर तिणेन म्हटलें त्या मनशाक आपले कडेन हाडनाका आपूण तेंचे कडेन वयता तशी 2 फावटी तेंच्या एकदां तांकां मेळोंक गेली एकदां घर पळोवंक गेली आनी आपले तिणेन खंयचे फंड्स जावं कितें पास जावच्या पयलीं आपली तिणी दोगांयनी आपले सॅलरीच्यान तांकां हेल्प केली हे म्हाका दिसता एक खूब वालोर तुमकां दोगांयनी हॅट्स ऑफ की आनी एक प्राऊड फिलींग येता की इतले त्रास काडून मॅडमीक निवडून हाडला ते आयज आमकां फळ गावले आनी आमकां सक्सेस हो गावलो सो फाल्यां आमचो लास्ट डे एक उमेद दिसता की दूख दिसना की आमी हो टर्म कवर करता म्हणून एक उमेद दिसता की हो आमचो टर्म सक्सेसफूल आमी केलो म्हणून तर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी तशेंच आमच्या सरपंचा बद्दल सांगचें म्हटल्यार तेजे डे 1च्यान आयकता हांव तोंडाच्यान आमची बायलां इतलेंच तेज्या तोंडाच्यान आयकता आमच्या बायलांक हे आमच्या बायलांक ते तर आयज एक तेज्याच एक फुडाकाराक लागून हे बायलांक आयज हॉल मेवळे आनी जशें सरान आतां सांगलें फूड
फेस्टिवल करपाचें ते सोमकेच चिंतल्यार कोणाक तरी तकली आलेली हय करया म्हणून ताका इतली ती फक्त बायलां विशीं तांकां आयडिया जाली की ते फुडें वयता आनी ताच्या फाटल्यान सदांच हांव आसता सो अशी आमी युनिटीन वावुरल्या तशें आमची फेर्मिना आमी एक 3 अशी लेडीज जावन गेले ह्या टर्माचे एक यादगार टर्म आमचो की आमी एक तिगांयनी एक अशें बरें नांव घेयलां आनी एक खंय ना खंय आमी एक लोकांक वावर आमचे कडेन जाता तितले आमी एक एफर्ट्स घातला सो तशेंच मागता की सदांच तुमचो सपोर्ट आसतो आनी इतली करून हांव 2 उतरां सोंपयता आनी फाल्यां आमचो लास्ट